गाडी एक रावल्या पडल्या गाडी एक रावच्या पडटा येवन येवन हां आता हांव केन्ना येयलेलें 4:30 येयलेलें कितलो वेळ जालो 4:30 येवन पडलें हांव गाडयेक आतां केन्ना गो बाय संक बस न्ही आतां वकलाचें दुकानूच उक्तें केलें 4:45 म्हाका कशी 4:30ची बस मेळटली शांतादुर्गा चुकलें म्हाका आतां वकलें सारकें करपाक उडयलें आनी हांव येयलें गाड्यार रावलें गाडी ना आतां कितें करपाचें टायमार बसी दाखयता तुमकां